ग्रीन रिट्रीट सेकंड होम गुरपोर कायकंबा प्रेझेंट्स. हांगाच्या की पावस थंय आसा. एक हप्त्यात पावस मुळ्ळत सुटाना. सांगलं बरी चेर कोकोस आसा. चेरको कोण चेरको? आमचो जीवन. जीवन कोण तो? तुका जीवनान दडलं नाही गे. म्हाका जीवनान नाही, जुवानान धाडल्ले. देवा मुझे तू कटरतो नायलो मू. हिंकाले उलयतात. हांव कातारताव न्ही, गाठाताव नायिल्लो. वो काले सांगता. नाही आमका काही समजुना. तर आता हांवें सुरतावनच सांगाचें पडलें. मुजे नांव पेद्रो म्हूण. हांव गटातावन आयला. म्हाका जुवान बाया पळय तिणें धाडला. तिचे लागीं तुवें 6 म्हयन्या पयले तोटा मागीर एकलो चेडो जाय म्हणलें न्ही. हे मुझे बरकता. आता तू गटारासच्या आमचे लुसीचे बहीण जुवनान दडलो चेडो गी. वही तोठाच्या कामाक म्हूण. तुझे पोट फुटून असो. नाही साहेबा तुका बास आसा. तो आमचे वजे वोंक आयिल्लो. तसले कडेन तो आयले तक्षण ताचे वजे माथ्यार काणून तू भितर गेलोय ने. नाही ते तुवेन सांगले नाही की साहेबीनी ताची सूटकेस कानी घेऊन भितर व्हरून दवरू. हांव ताका पिवंक करून हाडटा म्हूण भितर वचूं ना. पुरो पुरो नाही हो मनमाता बरी. डोळ्यांक काळे चष्मा, पायांक मोचे, हातान सूटकेस काणून गल्फागर आयले बरे आयला. म्हाका कितें गो तू हो गत तिकाटासो गोटासो घोंगो म्हणून. हांवें आमच्या जिवनान दडलो चेडो म्हूण धडबडून अपट्ट दुधाची दट्ट चाकर हाण दिली. अच्छे पोट फुटून असो. तो येवन पुरते भितर घेवंक ना. तुझ्या पुरपोऱ्यांक आलेंका आपणांका तोंड धावूंक का. तशें धांवनातले बरी तिच्या बहिणीन म्हाका मंत्रोन धाडला. पेद्रू तू काही बेजार करी नाका. ते तशेंच. बेजार पेद्रूक बेजार कन बसल्यार पोट भरता बाबा. ते नाही असता मुजे कानिल्ले दाट साधारणाचे गाळी पुरा मुज्या कानान आठवनांत. दीस येता येता मुझे गाडी पुरपुरे कशे सडतात पळे. तें कांय वडना बाय. गाळी पुरपुरे सडल्या पर्यंत सांबाळ चढल्या जालें. हां वय रे आमच्या जुवानान तुझे विशीं 6 महिन्या आदींच सांगले. पूण तू येवंक कोपलाय तें आजत येताय म्हूण सांगून आतले. अरे सेबा काले कुसुले गाणता. काही उंदीरपोनी मोरोनो कुसलागी. वीक दर नासतना उंदरान काही मरचे साहेबा. ये तुम्ही काय हळशीक चिंती नाकात. तें काल आमकां निस्त्याक तांत्या बटाट्यांनी मूग तशें पोटान भरले इल्ली फूग. 1-2 दीस मागीर मामूल जाता. तेदळ पर्यंत इतके सुदारसिया जायते. ऐकले साहेबा ताका कडक्या कापून जागो दाखय.
ताचे पॉट समा नितळ झाले उपरांतच ताका घरा भितर रीग. छी. साधारण नाही गुगू. अरे साहेबा, ते कोटक्यांत बालदेत उस्तूर असा पिठोवरून ते भिजात घाल आणि ती गजाली मान बसा नाकात. हाव बाहेर येऊन भितर तुझे उस्तूर घालून जायचे. अरे काकी तकली हाले ताई. या रे तुका कोडके दाखयता. आता कोटक्या नाव ऐकल्यानंच रावायचे की बाबा. तू एकलोच नाही रे, तू येत आहे की बाबा. हाव आहे ना. सर 4 गायो, 3 माजरा, 2 पेटे आणि रास रास काल रास रास झालारियो रे. हा. झालारियो. ये मुझे माय मुझी सगळी लो उभी झाली. ऐकले साहेबा, आणखी सोंगणार गे. येता येता गेल्या या रे मका किती आजा असेलेंगी. येतात त्या बटाटे मूग काऊनचे काम बाबा. बायन मुळा नाही वय पॉट नितळ झाले उपरांतच घरा भीतर रीग म्हणून वय कितले दिस म्हणून राखचे बाबा. ये पॉट नितळ जाऊन को पिठो गिटो नाही तुमचे लागी. पिठो हा असा नाही रे. एक कुल्यार पिठो, उदाक एक लोटो, पियल्यार झाले पॉट नितळ. तर वेगी आड बाबा. दर रे सनलाइट साबासो पिठो. कोण रे ते? नावार्दिक नाटक बरयणार दिग्दर्शक जॉन एम पेरमानूर. नमस्कार. नमस्कार. आदल्या फावटी तुझ्या एका नाटकाक हांव हांगा तावन कोडयला गायल्लो. हा वय हांवें तुका पळयल्लें. आजकाल कोंकणी नाटकाक 1.5-2 मैला भितरलो लोकूच येना. तसल्या कडेन 1.5-2 घंट्यांची वाट असल्यारी लेकीन असताना तूं हर एका कोंकणी नाटकाक येताय. थंयसर कळटा तुका कोंकणे वयराचो मोग आनी अभिमान. मात्र नाही तुमच्या तसल्या नाटक बरयणार निर्देशकांचो हांव व्हडलो पांको. पांको होय म्हणल्यार फॅन. नाही तुमका चा कॉफी आमचे घरी रिपेअर जावन आसा आणि म्हजी येजमानी घराना भायर गेल्या. तुका कोल्ड जाल्यार रेडी आसा. कोल्ड जाय गे? नाका म्हाका खंयचे नाका. हांव कोल्ड पियेन. आता तुझ्या अनेका सवालाक जाप दिता. तूं येदो व्हड मनीस न्हय म्हणालोय. म्हाका नाटक इस्त म्हणून सगळो गांव वळखता. पूण तूं तोटाक इस्त म्हणून सगळो संवसार वळखता. सजाम एका कुशीन हांव आनेका कुशीन येतलो. इल्ले वेळान काले म्हणचे बंदुकीचो आवाज आयलो. हांव आवाज आयल्या कुशीन धांवलो. न्हय सजाम सांगल्या बरे तुजो पूत कसो आसा?